सर गुड इव्हनिंग तुमका येवकार तुम्ही गुड इव्हनिंग. ऑनलाईन जॉईन झाले हय. सर आयज आम्ही तुमका हांगा पहिले बेंगलोर पहिले डी.के. शिवकुमार हांचे स्वेरिंग इन सेरेमनी आशिल्ले. काँग्रेसीचे हा. फुडारी कोण गोंयचे दिश्टी पडूना मात तुम्ही दिश्टी पडले थंय आयज. कसो जालो तो सुवाळो तुम्ही एक्सपिरियन्स केला कितें एनर्जी कितें आसा थंय कितें सांगतले. थंय बहुसंख्य लोक सगळे समाजाचे डीके जावप म्हणल्यार एक एनर्जी, एक हम्म, फोर्स, आणि बरोबर. सगळे लोक खुश आहा की ओके. फायनली तो जालो म्हणून. हम्म, एक एक कार्यकर्तो काँग्रेसीन मुखेलमंत्री जावंक शकता खूप त्रास घेऊन, हम्म, आणि एक कन्सिस्टंट आणि स्टेड फास्टनेस म्हणल्यार सारखे चिकाटी करून मनीस जो फायटर एक मुख्यमंत्री पदार पावूंक शकता. हा. हे ताणें दाखोवन दिल्लें आहा. हम्म, आणि ताजी कन्सिस्टन्सी आणि हम्म, ताजी जी चिकाटी आहा हम्म, हाच्या खरें म्हणल्यार ताजे खातीर ताका परबी दिवंक जाय. आनीक तो आमचो एक मित्र. हम्म, हांव काँग्रेसीचे कसलेच कनेक्शना खातीर हांव थंय वचूंक ना. हांव हम्म. तो पर्सनल एक इन्विटेशन म्हाका आयला म्हणून हांव गेल्लो थंय. सो तुमकां तातूंत तशें पर्सनल इन्वायट राजकारण ना. आशिल्ले. हय, म्हाका आशिल्लें. ओके. आनी म्हजी अदरवायजूय ताजे बरोबर संबंद बरे आहा. ओके. सो म्हाका एक सर सांगा, हय. सध्या गोंयान काँग्रेसीन कितें चल्लां ते तुम्ही म्हाका दिसता ऑब्जर्व करतात. गोंयान जे काँग्रेसीन चल्लां. हम्म, हय. गोंयान जे काँग्रेसीन चल्लां तातून आनी म्हजे बेंगलोरचे विजिटान कांय कनेक्शन ना. बरोबर. गोंयचे काँग्रेसीन कितें चल्लां तें गोंयान चल्लां. तें हम्म. बेंगलोराक कांय ताजे इफेक्ट येना. ना आनीक बट काँग्रेसीन जे कितें चल्लां तें काँग्रेसीचे इंटरनल मॅटर. तें काँग्रेसीन कशें तें हाताळपाचें. बट तें पळोवन वायट दिसता काय तुमचो एक दुसरो फातोड्डेकार अध्यक्ष जालो हाची खुशी आहा कितें आहा. एक बरें दिसता की सगळ्या फातोर्डेच्यान आतां सुरवात जाता. हा. आतां कितले फातोर्डेचे अध्यक्ष इलेक्शनाक उबे रावतले ते हम्म, पळोवया. हम्म, एक अध्यक्ष हांव जो आहा तो हांव तयार हम्म, आहा हम्म, फातोड्ड्यानूच इलेक्शनाक रावपाक आनी परतो हम्म, जिखपाक. हम्म, लोकांचे मदीं आसा हांव, लोकांची कामां करता. हम्म, आनीक जो कितें हांवें फ्युचर रेडी फातोर्डा करपाचो एजेंडा दवरला हम्म. ताजे बरोबर तेच चिकाटेन हांव तो फुडें व्हरता. हा. सर आयज तुम्ही डी.के. शिवकुमार हाचो स्वेरिंग इन सेरेमनी अटेंड केलो. म्हाका वदळच्यान तुमचे ते सगळे विज्युअल्स पयले, फोटो हय. पयले, काँग्रेसीच्या त्या लिडरांकडे बी.के. हरिप्रसादाकडे तुम्ही बरी चर्चा करताले. ताणें बरें तुमच्या फाटीर हात बीन मारलो. विजय सरदेसाय गोंयचो डी.के.शी जावपाक शकता, इच्छा आसा जावपाची. डी के शिवकुमार काँग्रेसीन आसा. हांव म्हजो हा. पक्ष घेवन आहा. हम्म, डी के शिवकुमाराच्यो खूब जे म्हणल्यार ताजे जे कॅरेक्टर आहा, ट्रेट्स आहात, त्यो थोड्यो आमचे भितर आसा. म्हणूनच आमी तशे विचारलें हय. आमी तशे फायटर. पूण डी के शिवकुमार एक व्हडलें प्रस्त. ताणें खूब वर्सां कन्सिस्टंटली तो झगडला. हम्म, आनीक ताणें खूब त्रास घेतल्या. हम्म, ते त्रास घेवन तो आतां पावला फायनली. तें बरें दिसता. हम्म, आतां ताजे भशेन म्हाका त्रास काडपाचो ना अशें न्ही. त्रास काडपाचो टायम आयल्यार काडचो पडटलो. हम्म. पुणून पुणून कर्नाटकाचें राजकारण दुसरें आनी गोंयचें राजकारण दुसरें. ओके. गोंयांत एक्चुली सुसंस्कृत गोंयचे जनतेक हम्म, कितें कितें खरें आनी कितें फट, हम्म, कितें सारकें आनी कितें म्हणल्यार हे फटाश्यो, हम्म, त्यो समजुपाक इजी आसतलें हम्म, अशें अशें म्हाका दिसता. हम्म, सो गोंयांत राजकारण खरें सिन्सियरली केलें हम्म. आनी डिकेचे इतली चिकाटी दर अर्द तरी चिकाटी जर गोंयांत कोणाकूय आशिल्ली हय. जाल्यार गोंयांत काँग्रेस खूब फुडें पावपाची. हा. ती चिकाटी अजून मेरेन आमकां दिश्टी पडना. हय. आनीक सगळे तराचे लोकांक बरोबर घेवन वचप. हय. सगळे समाजाच्या लोकांक, सगळे इकॉनॉमीक बॅकग्राऊंडाचे लोक, बारीकांत बारीक मनीस, आनीक रोल्स रॉयस घेवन येवपी व्हडलो इंडस्ट्रियलिस्ट, हम्म, तांकां सगळ्यांक बरोबर घेवन वचून आपल्या गांवाचो विकास करप, हम्म, उद्धार करप. हाची हम्म, हाची जी येवजण आहा,
जी हम्म, डीकेक आहा ती येवन हम्म, ताजे खातीर ताका तोखवंकूच जाय आनी हम्म. ताका वालोर दिवंकूच जाय. सर मदीं तुमचें अशें जाल्लें म्हणजे तुमी ओदर म्हटलें की डीके कडेन ज्यो क्वॉलिटी आसा त्यो अर्द्यान तरी तुमचे कडेन आसा आनी तुमच्या भितर ते गुण दिसतात म्हणून. सो मदीं चर्चा जाताल्यो की तुमी काँग्रेस आनी तुमी एक जावं शकता, तुमी परत काँग्रेसी कडेन कितें उलोवप चालू आसा. तुमकां कितें कोण आडायता काँग्रेसी कडेन येवपा भितर काय कितें जालां, कित्याक लोक रावल्या तुमकां काँग्रेसीन पळोवपाक. पळय आतां काँग्रेसीन जे लोक आसात हम्म, तांचे भितरूच पयलीं सगळें जाग्यार पडूं हें हम्म, आमी देवा कडेन मागुया. हम्म. कित्याक आमी ओपोजिशनान आसा हय, आनी आमकां काँग्रेसी बरोबर अलायन्स 2022 आमी केल्लें. हय, 27 मेरेन तरी ते अलायन्स आसा. हय. आतां ते अलायन्स आसतना आमचे अलायन्स पार्टनराचें घर जाग्यार आसप हम्म, हें आमची इच्छा आसा आनी हांव हें हम्म, देवा कडेन मागतां. तूं हम्म. म्हाका आनी तातूंत भितर व्हरून कित्याक तांचे भितर आसा तातूंतच आतां कोफुजांव चालू आहा. हां. ते पयलीं तांचे जाग्यार पडूं मागीर फुडलें उलोवया. ओके. कळ्ळें तुका तातूंत न्ही? तुम्ही आनी आतां कितें भितर आहा वचप. इलेक्शन तेंकलां हय. इलेक्शन तेंकलां हम्म, आनी इलेक्शन तेंकलां आसतना ओपोजिशनान एक ऑल्टरनेटिव्ह विजन हम्म, क्लियर हाडूंक जाय. बीजेपीच्यो हम्म, पॉलिसीज ज्यो आसा हम्म, त्यो नाकारपाक हम्म, आमचें विजन कितें आसतलें. हम्म. जे म्हळ्यार एक एक टॉपीक जो गोंयाक त्रास करता म्हळ्यार हय. अनएम्प्लॉयमेंट दर, एनवायरमेंट दर, लँड दर, डेमोग्राफी दर, स्थानीक मनशाक प्राधान्य दिवपाचें दर. हम्म, सो ह्यो सगळ्या इश्यूंचेर तांचें विजन कितें आसा आनी ऑल्टरनेटिव्ह विजन आमचें कितें आसा हम्म, हें आमी घेवन लोकां फुडें येवपाक जाय. कित्याक हम्म, हांव परतेय म्हणटा तुका की सुसंस्कृत गोंयची जनता ही हम्म, वळखूंक शकता कितें सारकें आनी कितें फट तें. हम्म, सो आत्तां आमी वोगीच बीजेपीचे लोक बेजार आहा म्हणून आमकां बरें आमचेर बरें जातलें अशें बाय फ्लूक ऑर बाय डिफॉल्ट आमी जिखूंक सोदूंक जायना. हम्म, आमी एक ऑल्टरनेटिव्ह विजन घेवन वचूंक जाय फुडें हम्म. आनी हें ऑल्टरनेटिव्ह विजन व्हरतना आमचे भितर पयलीं एकवट जाय. बरोबर. एकवट जर ना जाल्यार कोणूच आमकां सिरियसली घेवचो ना. हम्म, हें जितलें हांव उलयतां आनी हांव म्हजे पक्षान एकवट दवरूंक सोदतां तितले दुसरेय बी ओपोजिशनान पक्ष आहा तांचे भितर एकवट जावचो. कित्याक तो जर एकवट जायना व तांचे भितरूच ते झगडटात जाल्यार लोक भायर सरून एक्सपोज जावंक सोदचे ना. हम्म, तुमचें समर्थन करपा खातीर भायर येवचे ना. हम्म. हें सादें राजकारण हें हय. रॉकेट सायन्स न्ही. बरोबर. सो इतलो पार्ट तरी आमचे सगळे म्हणल्यार आमचे सायडीन जे राजकारणी आसा आनी हम्म, राजकीय पक्ष आहा हम्म, तांणी हे तकलेन धरूंक जाय आनी ताजे खातीर नवे एंट्रंट नवे भितर कोण वचप हें जावचे पयलीं आसा तेच तांचे भितर तांचे एकमत जावपाची गरज आहा. जें एकमत आतां मातशें हाल्लां अशें दिसता. हें हम्म, उगड जाल्लें आहा पेपरार येता आनी पेपरार येता ते लोक वाचतात आनी हम्म, ते लोक वाचतकच लोक व्हडली खुशी दाखयनात. हम्म, लोकांक व्हडलें बरें दिसना तें. हम्म. तें पयलीं जाग्यार पडचें आनी बेगीन पडचें अशें हांव देवा कडेन मागतां. हय. आयज तुमी आशिल्ले थंय गोंयचे कोण आशिल्ले आनी काँग्रेस फुडारी बीन दिसले तुमकां? काँग्रेसचे फुडारी म्हाका गोंयचे कोण दिसूंक ना. हा. पूण काँग्रेसीचे आदले फुडारी जे गोंयचे संबंदान आशिल्ले म्हणल्यार रमेश चेनीताला धरून हम्म, डी.के. हरिप्रसाद धरून सतीश जारकीहोळी धरून आनी टू सम एक्सटेंट डी.के. शिवकुमारूय धरून हे आशिल्ले आनी तांकां गोंयच्या राजकारणाचो संबंद आसा. चड करून काँग्रेस पार्टी बरोबर तांचो संबंद आशिल्लो. बी.के. हरिप्रसाद म्हणटा तो हांव युथ काँग्रेस म्हळ्यार काँग्रेसीचो जनरल सेक्रेटरी आसतना दिगंबर कामतीक मुखेलमंत्री केल्लो तेन्ना तो हांगाचो प्रभारी आशिल्लो. बरोबर. ताजे पयलीं 94 सुमार रमेश चेनीताला गोंयचो प्रभारी आशिल्लो. तेन्नाय बी बरोबर. हांव राजकारणांत सक्रीय आशिल्लो बरोबर. आनी युथ काँग्रेसीचो प्रेसिडेंटूय आशिल्लो. हय. सो तांची म्हजी वळख आसा अशी आनीक ते आज सगळे ते आशिल्ले मेळ खूब तेंपान मेळ्ळे म्हणटकीर अशें उलोवप जालें. न्ही बट गोंयच्या राजकारणाचेर तांची बीन कितें मतां आसात तयार बी जाल्यात कितें डिस्कस बीन केलें तुमी काँग्रेस?
तांकांय ते विचारतात कितें चल्लां आनीक बेगीन इतले तेंकलां हें तांकांय म्हाका दिसता म्हळ्यार तितलें तांकां खबर नाशिल्लें की इलेक्शन मुख्यमंत्री कितेंय म्हणूं इलेक्शन नोव्हेंबराचे एंड नाजाल्यार डिसेंबराचे 10 तारखेचे पयलीं हम्म, इलेक्शन जातलें हे सगळे संकेत मेळटात. हम्म, आतां ओपोजिशनाक मुद्दाम घुसपावपा खातीर हम्म, सरकार ते फेब्रुवारीन जातले आमी मार्चान बजेट प्रेझेंट करतले असले सोदतात आनीक सरकाराची तयारी फूल ऑन चालू आहा इन्क्लुडींग जे आतां आमचे शेड्यूल्ड ट्रायब रिझर्वेशन जे करतात ते हम्म, सडनली ते डिमांड जे करतात नाटकां चालू आहात प्रदेश अध्यक्षाक कोण येवन मेळटा आनी कोण डेलिगेशन वचून इलेक्शन कमिशनाक मेळटा उरिल्ले म्हणटा चीफ मिनिस्टराक मेळटले हे कित्याक आज मेरेन जायना ते आमकां कळना डबल हम्म, इंजीन गोंयच्या मूळ गोंयकारांक आज मेरेन न्याय पॉलिटिकल रिझर्वेशन दिवन कित्याक दिवंक शकना कित्याक हे हम्म, उलोवन वर्स जालें वर्स जावन रिझोल्युशन घेतलें तितले मेरेन सरकार उग्गी कित्याक आहा आनी हांव सरकाराक म्हळ्यार अलर्ट करूंक सोदता आनी वॉर्नूय करूंक सोदता हम्म, की तुमकां गोंयचे मूळ गोंयकार हम्म, म्हळ्यार गोंयच्यो शेड्यूल्ड ट्रायब कम्युनिटीचे सगळे लोक हम्म, सारखे क्लियर कट अटेंटिव्हली पळयतात हम्म, की बाबा तुमी तांचे कडेन अजून मेरेन फकाणां करतात काय कितें कित्याक आतां हे उगीच पडतो डिमांड करप डिमांड जाल्लो आसा युनॅनिमस रिझोल्युशन पास जाल्लें आसा हावसान रेज केल्लो इश्यू हांवें आनी अजून मेरेन डबल इंजीन सरकार तांकां न्याय कित्याक दिवंक पावना हम्म, आनी लास्ट मिनीट दिलो जाल्यार तांचे भितर ती तयारी जाल्ली आसतली काय कितें हे हम्म, खूब प्रश्न उप्रासतात सो हम्म. आज दिसता ते भशेन 4 मतदारसंघांनी रिझर्वेशन जातलें अशें ते सांगतात हांव इतलेंच म्हणटा की आज मेरेन ते कित्याक जावंक ना हम्म, डबल इंजीन तुमचे खंय गेले आनी कित्याक तुमी मूळ गोंयकारांक न्याय दिवंक शकनात हम्म. गोंयकारांक जाल्यार तुमी दितनात तातूंत हा. मूळ गोंयकारांकूय तुमी पॉलिटिकल रिझर्वेशन दिवंक सोदनात आनी हम्म, ताकाय बी एक कितें व्हडलें नवें नाटक केल्ले भशेन दाखयतात आतां हम्म, तुमी डिमांड घालो असो डिमांड घालूंक ना आतां हम्म. डिमांड 2 वर्सां जालीं रिझोल्युशन पास जालां युनॅनिमसली पास जालां इश्यू रेज करपी हावसान हांव आज मेरेन तांकां न्याय कित्याक मेळना हे सरकारान उत्तर दिवचें सो तुम्ही म्हणता की हे सगळे कोणाक मेळप निवेदनां दिवप हे चल्ला ते फक्त दोळ्यांक उदक लावपाक. दोळ्यांक उदक लावपाक करतात ओ ते आतां जाताशें दिसता आनी तांचे खातीर जालें अशें दाखोवंक सोदतात क्रेडीट घेवपाक. हे क्रेडीट घेवपाचें राजकारणांत तांणी पडचें न्ही तांणी हम्म, लोकांक क्लॅरिटी दिवची खंयचे मतदारसंघात तें जातलें आनी हम्म, थंय थंयचे लोक बरे शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्रायब कम्युनिटीचे लोक तयार जावंक बरे लोकप्रतिनिधी तयार जावंक जे हम्म, खरे तांचे डिमांड्सा खातीर उलोवंक शकतात जे हम्म, तांचे लँड इश्यूज आहात ताचे सोल्युशन हाडूंक शकतात जे हम्म, एक शेड्यूल ट्रायब कम्युनिटी जांकां आमी कोंकणीन मूळ गोंयकार म्हणटात तांकां न्याय दिवपा खातीर एक क्लियर एजेंडा तयार करूंक शकतात हे हम्म, सरकार कित्याक दिना हे हम्म. तियात्र करून उगीच 8% कम्युनिटीच्या कानान घालपा खातीर ना आमी गेले आतां जातलें अरे जातलें कितें तुमी उलयतात तुमचें डबल इंजीन आशिल्लें म्हणून 2 वर्सां जालीं लोकसभा इलेक्शन जावन रिझोल्युशन केन्ना घेतिल्लें अजून मेरेन तांचें जायना कित्याक हे सरकारान उत्तर दिवंक जाय फाल्यां सीएम माझे घर येवजणेच्यो 300 सनदी वाडटा. हय सो हे परत प्रोपोगंडा ते करपाक ना सोदता ते 300 सनदी वाडटा म्हणटा माझे घर येवजणेच्यो. इलेक्शन लागीं इलेक्शन लागीं येतना ह्यो सनदी बिनदी सगळ्यो वाडच्यो पडटल्योच हम्म, ताणें तें केलांच पूण कोर्टान तें म्हजे घराचेर केसूय आसा हम्म, काशिनाथ शेट्टीराक जर तुवें सारकें विचारलें हम्म, जाल्यार तो तुका डिटेल दितलो म्हजें घर हे 300 सनदी दिल्या त्यो उरतल्यो काय कितें हम्म, हाजी धडगत आसा काय ना हम्म, हाजे चड डिटेल म्हाका दिसता पेटिशनर दिवपाक शकता हम्म, पुणून एक अजून मेरेन ताजेर टांगती तलवार आसा हम्म. पुणून मतां आनी वोट बँक कन्फर्म करपा खातीर तांच्यो सनदी ते बेगीन दितात त्यो दिल्यो म्हणून व्हडल्यो कांय ना ती टांगती तलवार ते सायडीन थंय आसाच ओके. ती ना म्हणून तांणी सांगचें ओके. सो सर लास्ट प्रश्न विचारता आम्ही तुम्ही आयज डीकेसीचे सगळे अटेंड केले स्वेरिंग इन सेरेमनी तुम्ही थंय एक पॉझिटिव्ह एनर्जी पयली बदल पयलो कसो ताजो करिश्मा आतां सगळें पळयलें
दुसरे वाटेन गोंयच्या राजकारणाचेर उलयतना एकंदर पळयत जाल्यार तुमी ही गजाल मान्य करपाक शकता की विरोधक खंय तरी फाटी आसा आणि सरकार ऑलरेडी तयारेक लागला इलेक्शनाच्या. 100%. विरोधक फाटी आसा, विरोधक एकवटान ना, विरोधक क्लियर एजेंडा घेऊन तयार ना. हम्म, पूण आमी विरोधकाचेच घटक हम्म, आमी एक एजेंडा क्लियर करपा खातीर हम्म, आमचो पूर्णपणान काम सुरवात आसा. हम्म, आमी सगळे गोंयचे समाजाचे घटकांक मेळटात, तांचे हम्म, इश्यू समजतात आणि हम्म, आमी एक ऑल्टरनेटीव विजन आणि ऑल्टरनेटीव एजेंडा गोंयच्या खातीर हम्म, एक म्हयन्याभरयान आमी तयार करतले. ही म्हाका हम्म, हांव तुका खात्रेन सांगूंक शकता. सो आज देरी जाल्ली आहा, हम्म, पुणून ताका फुडार ना अशें म्हणूंक जायना. हम्म, देर मे बी डिले, बट वी हम्म, कॅनॉट वी विल सी टू इट दॅट देर विल बी नो डिनायल. हम्म. डिले सो जायना सर पुणून डिनायल तुम्ही जावचें ना. वी हय, विल रायज टू द ओकेजन. हय, तुम्ही म्हणता तशें काँग्रेसीचे घर जाग्यार पडू जाल्यार ना पडू तुम्ही तुमची वाट धरून फुडें सरतले. काँग्रेसीचें घर जाग्यार पडचें आनी बेगीन पडचें हें हा, हांवूय इच्छितां. हांव देवा कडेन हें मागताय बी. हा, पुणून आमचे पक्षान जें कितें आसा, आमच्या पक्षाचो एजेंडा आसा आनी हम्म, रिजनलिस्टीक सेंटिमेंट हो जो हम्म, फुडें व्हरप आसा, वोकल फॉर हम्म, लोकल म्हणटात हम्म, तें करपाक आमकां कोण आडायना. सो हम्म, आमी आमचें काम चालूच करून दवरूंक जाय. आनी हम्म, काँग्रेसीच्या नवे प्रदेश अध्यक्षानूय म्हणिल्लें आसा की हम्म, सगळ्यांनी सगळ्या कडेन काम करचें. हम्म, मागीर आमी कितें तें अलायन्स मागीर डिसायड करुया. सो हम्म, आमी कामाक लागिल्ले आहा हम्म, आनी आमी काम करतलेच. हम्म. येस सर, थँक्यू, तुम्ही वेळ दिलो आणि आमच्यावर ही भासाभास केली ताका लागून. देव बरें करूं. The voice for coin.